आज हे म्हणजे रोडाच्या सायडीन जे शोल्डर्स असता म्हणजे जे माती बिती असता म्हणजे गटराच्या मदीं शोल्डर्स असता हे सगळे सिटीतले क्लियर करपाचे आणि हॉटफिक्स करपाचे आज काम सुरवात जाता आणि हेच न्ही जर अशी खुबशीं कामां म्हणजे हांगा क्रॉस ड्रेन्स आसा तुम्ही पळयलां आसतलें की 2-3 पावसांनी फ्लडलेस पयले म्हणजे फ्लड जावना इतली वर्सां फ्लड जायत आशिल्लो सो एक आमी एक ट्राय करत आसा की सामकी सिटीन फ्लड जावपाक ना म्हणून आतां हेटा हांगा एक एरिया आसा थंय लास्ट टायम आमी पळयलें की मातसो फ्लड जालो सो तेंय बी करपा खातीर ती क्रॉस ड्रेन आतां आमी स्टार्ट करतले अशें करून टोटल वास्को सिटी भितर चड ही लो लायंग एरिया आशिल्ल्या कारणान वास्को सकयल आशिल्ल्या कारणान हांगा फ्लड जावपाचे खूब चान्सीस आसताले पयले पूण एक ड्रेन्स आमी थ्रू म्युनिसिपालिटी थ्रू PWD अश्यो करून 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 आज आमी पळयतात की वास्को भितर फ्लड जायना आनी तोच मेंटेन करपा खातीर आमचो CP आसा चेअरपर्सन आसा ताकाय आमी रिक्वेस्ट केला की जाता तितले बेगीन डिसिल्टिंग स्टार्ट करचें म्हणून हे आज आमी हे स्टार्ट करतात रोड शोल्डर्स आनी हो रोड शोल्डर जातकूच अशे वास्कोतले सगळे रस्ते जे पिड्ड्यार जाल्या ते सगळे आमी टोटल म्हणजे मेन स्टार्ट करपा आसा पावसा पयलीं आमी घेवंक वता मंगलाचो जो मेन रस्तो आसा तो क्लियर जाल्लो आसा तो आमी घेवपा आसा फक्त एक स्ट्रेच म्हणजे तानिया हॉटेला कडलो तो आमी करपाक ना कित्याक थंय आमकां 4 कल्वर्ट्स करपाचे आसा ताका टायम लागतलो आनी थंय कितें प्रॉब्लेम जावचो न्ही म्हणून ते मागीर घेतले ब्रिजाचें काम 25 तारखेर तो ब्रीज घालपा आसा म्हणजे अशे खुबशे कामां एका बरोबर स्टार्ट जातलीं आनी आमी फर्स्ट टायम आमी पळयलां की ही कामां रुलिंगाच्याच न्ही आज सगळेच रुलींग आसा भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ऑपोजिशन म्हणटा तें आमी कोणाकूच तशें मानत ना त्या खातीर सगळ्या कडेन आज वास्कोनूच न्ही बाकीचे कडेन तुमी पळयलां आसतलें सगळ्या कडेन कामां चालू आसा आनी त्या खातीर म्हाका हांव सरकाराचें म्हणजे आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर तशेंच UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे जाका हें सगळें लागता जो आमकां सगळे हातूंत मदत करता ती आज कामां सुरवात जातली आनी ही जातकूच म्हाका दिसता थोडे फार म्हणजे धोडलं बी जी उठटाली ती कमी जातली आमी पयरूच जेन्ना विश्वजीत राणे सर आयिल्लो ताणें हो मार्केट तुमी पळयता येदी व्हडली एरिया आसा कितलो बॅड शेपीन आसा इट इज अ व्हेरी बीग प्रोजेक्ट आनी पयर ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान आमकां तो गिफ्ट कसो दिल्लो आसा आनी ताजेंय काम रोखडेंच सुरवात जातली कन्सल्टंट अपॉयंट जातलो मागीर वेवस्थीत एक बरो मार्केट करपा खातीर वास्कोकारा खातीर आमचें एक स्वप्न आसा फिश मार्केट तर तुमी पयलें रेडी जाल्लें आसा आनी 8 दिसां भितर आमी सगळीं शिफ्ट जातात थंय हो मार्केट जालो हांगा भाजी मार्केट बरो जालो जाल्यार म्हाका दिसता वास्कोचे मेजर जे इश्यूज आशिल्ले ते सॉर्ट आवट जातले सो बेसिकली 3 वर्सां भितर जी मॅनिफेस्टो प्रॉमीस आसले ते ऑलमोस्ट बीन फुलफिल्ड ऑलमोस्ट क्लियर आमी मॅनिफेस्टो भायर वचून आमकां हें केलां दीस ओनली शोज दॅट आमी तर हार्डवर्क करतात पूण तितलोच सपोर्ट आमकां गव्हर्मेंट करता आज BJP गव्हर्मेंट आमकां इतलो म्हणजे ह्या लेवलाचेर केला की वास्को जितली कामां जावन आशिल्ली ती पुराय करपाची आमची एक स्वप्न आसा बस स्टँड जावं नाल्यार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जावं दीज आर ऑल इन द फायनल स्टेजीस म्हणजे केन्नाय काम स्टार्ट जावपा जाता चीफ ऑफिसर्स बंगलो आसा ताजे वी आर ऑल रेडी म्हणजे तेंय बी मेच्या पयलींच जातलें सो ऑल दीस वर्क म्हणजे जी इतली वर्सां कांयच जायनाशिल्लें हालनाशिल्लें म्हणटा तशें पान उदक आमी म्हणटा तशें स्टील आशिल्लें वास्को भितर कांयच डेवलपमेंट जायनाशिल्लें इट इज स्टार्टेड मुवींग वास्को इज टेकिंग स्लोली इट इज टेकिंग शेप सो एज यू आर द HPD चेअरमॅन आहा सो द मार्गोची आहा ती रिसंटली आतां ओपन मार्केट HPDAचे चेअरमॅन HPDAचे मार्केट जे होलसेल मार्केट आसा ते फेज 1 आमी ओपन करतात आनी फेज 2 आमी बांदपाक आमी स्टार्ट करतले फेज 1 तांकां हँडओवर करतकूच एक मॉडर्न मार्केट म्हणजे अंडर फिशरीज डिपार्टमेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणजे टोटली म्हणजे सगळ्यो फॅसिलिटी आशिल्ल्यो फ्लेकिंग फॅसिलिटी आयस कोल्ड स्टोरेज फॅसिलिटी पार्किंग बरी फॅसिलिटी बरी ड्रेनेज अशें करून नुस्त्या पसून कोण घेवपा येता ताका बरें मार्केट मेळचें हें आमचें स्वप्न आशिल्लें आनी तेंय पुराय जाता आसतना बरें दिसता सो बेसिकली लॉट ऑफ कॉन्ट्रोवर्सी चालू आसता थिंगा सो तेजेर तुमी कशें पळयता आनी आय थिंक दीस मंथ इट वील गोइंग टू ओपन ना सो देर आर नो कॉन्ट्रोवर्सीज पयर आमचे कडेन फिशरमॅन आयिल्ले आमचो एक रेट आसा फ्रॉम द फर्स्ट ओनली देर इज 1 रेट सो ते म्हणटा कितें भायले जे होलसेलर्स आसता तांकां आनी गोंयकारांक कंपेर करनाका म्हणून ते म्हणटा आमकां मातशें तुमी सवलत दिया कित्याक दीस फिशींग बिजनेस टुडे इज नॉट व्हेरी लुक्रेटीव अशें तांचें हें आसा देर आर लॉट ऑफ समटायम्स दे हॅव टू इनकर लॉस ऑल्सो सो हांगा तुमी आमकां कितें तरी मातशे फॅसिलिटीज दिवचे आनी आमचो रेट कमी करचो अशी तांची एक मागणी आशिल्ली आमी कालूच ऑनरेबल CMा कडेन उलयल्या आनी ऑनरेबल CMान सांगलां की आमी गोंयकारां खातीर जाता तितले एक थोडे तरी कमी करून आमी तांकां दितले म्हणून वी वील नॉट कीप देम ऑन पार विथ दीस थिंग आनी गोंयकारांक थोडे मातश्यो सवलती मेळटल्यो अशें म्हणून कालूच CMा कडेन उलयलां आमची 21 तारखेर मिटींग आसा त्या मिटिंगेर आमी ते डिसिजन घेतले कितले कमी करपाचे बिकॉज इट इज अ ऑथॉरिटीचें डिसिजन
ते पर्सनल डिसिजन घेवपाक जायना ताज्या मागीरूच आमी फुडें वतले म्हणून इतले शुअर की वन्स वील गेट मॅक्सिमम बेनिफीट वॉट एवर द प्लॅट ऑफ द फिशरमॅन विल बी रिझॉल्व 100%. आज आम्ही हांगा रोड शोल्डर्स वायडनींग रोड वायडनिंगाचें काम मार्केटान स्टार्ट केलां आहे. खुबशे कडेन हें काम जावपाचें आसा. एकूण 25 लाख 25 लॅक्साचें काम आसा. अशीं खुबशीं कामां सिटीन जावपाचीं आसा. मॉन्सुना पयलीं सुद्दां आमी खुबशे ड्रेन्स क्रॉस ड्रेन्स जे खरंच गरजेचे आसा ते घेवपाचे आसा. अशें करून कंटिन्युअस आनी डेव्हलपमेंटाचें जें काम आसा ते रेडी तुमी पळयता आसतले चालू आसा. आमचे आमदार वास्कोचे दाजी साळकर हांणी खंयच्याच म्हाका दिसता वॉर्डान अशें डेव्हलपमेंटाची कामां कंटिन्युअस जावची अशें कंटिन्युअस म्हणजे सगळे कडेन सगळ्या वॉर्डांनी डेव्हलपमेंटाची कामां चालू आसा. तातूंत सिटीन खुबशीं मेन कामां आतां ह्या थोड्या दिसांनी जातली. पावसा पयलीं कांय कामां जातली आनी जी कामां जाका वेळ लागतलो ती पावसाच्या मागीर आमी घेतली. ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट म्हळ्यार स्वतंत्र पथकाचो जो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आसा तो आतां खरो जावपाचो आशिल्लो पूण सिन्स पावस सामको लागीं तोंडार आयिल्लो आसा त्या कामा खातीर आमी मातशी पावस जेन्ना स्टॉप कित्याक ताका मातसो वेळ लागतलो. सो पावस जायना फुडें तो प्रोजेक्ट आमी स्टार्ट करपाचो विचार आसा. अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स म्हणजे तुमी पळयलां आसतले अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लें आसा आनी अंडरग्रावंड केबलिंग जातकरूच आमी तो स्वतंत्र पथाचो घेवपाचें आशिल्लें. दोनी वाटेचीं गार्डनां जाल्लीं आसा. सेकेंड गार्डन स्टार्ट जाता. एक गार्डन ऑलरेडी जाल्लें आसा. अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स वास्को सिटी भितर जावं ते अंडरग्रावंड केबलिंग आसूं फुटपाथ हे आसूं रोड्स आसूं क्रॉस ट्रेन्स आसूं अशें खुबशें काम आतां ऑलरेडी चालू आसा. डेव्हलपमेंट जोरा प्रमाणे चालू आसा आनी आयज जे आमी भागान आसा ते मार्केट आमचें जे वायडनींग करपा खातीर आमदारान PWD कडसून 25 लाखाचो हे पास करून हाडला आनी खरी गजर आसलेली इवन अन्नपूर्णाच्या हॉटेला सायडीक काशी डेरी व्हेरी बॅड कंडिशन आसलेलें म्हणून खंय तरी बरो इनिशिएटीव घेवन आमदारान हें काम सुरवात केली आनी भरपूरशीं कामां वास्को शहरान चालू आसा आनी येणाऱ्या काळात तुमकां हे पावसा नंतर तुमकां कळटलें बाबा वास्को इज गोइंग टू चेंज. आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा. वास्कोन जे डेव्हलपमेंट चल्लां हे आमचे पेक्षा तुमकां खबर आसतलें जे तुमी बाय हितूर मिडिया थ्रू तुमी सगळ्यांक कळयतात हे तुमचे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. कारण जे डेव्हलपमेंट आयज दिसा दिसान जे डेव्हलपमेंट जायत आसा आनी तुमी ते लोकां कडेन पावयता तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव आमदारा कडेन मागता की जे डेव्हलपमेंट तेजें काम चालू आसा पळय अशेंच तेणें तें काम सुरळीत करचें आनी लोकां कडेन तेणें संबंद वाडोवन दवरल्या. गल्ली गल्लीन तेजें आतां इतलें नांव जाल्लें आसा. गल्ली गल्लीन तेजें काम चालू आसा. अशें न्ही की फक्त सिटीन किंवा मोठे मोठे प्रोजेक्ट बारीक बारीक सुद्दां जे WRD थ्रू आसूं PWD थ्रू आसूं सिवेज लायन आसूं ज्यो सगळ्यो ब्लॉक जाल्ल्यो त्यो सुद्दां तेणें आयज घराघरांनी ते आयज तेजें नांव गुणगान गाता. ताका लागून हांव देवा कडेन सुद्दां मागता दाम बाबा कडेन सुद्दां मागता अशीच ताका शक्ती दिवची आनी वास्कोचें डेव्हलपमेंट अशेंच तेणें घडोवन हाडचें. First and foremost, I must be very, very happy, and I'm sure the Vasco citizens, Vasco constituency, the citizens are very, very happy because of our MLA. I think has no time to sleep and eat also. The way he works so hard. I just don't know if he really has his lunch or dinner or his breakfast. Every nook and corner there is development done. But there are some people who always say, oh, mud is here. The negative things are always there. But we have to look into it positive. So many years, I have been a councillor, I've been an ex-chairperson. I've seen we had no development. Every time we want to do something, somebody would bring an objection, go to the courts, and nothing would happen. But today, we have seen things happening. And in reality, things are being executed. It's so nice to see a person, along with his wife, being a city councillor, Mrs. Shami Sarkar. I really appreciate the way the family works. Husband and wife together, they work so well. But my request to Mr. Our Honorable MLA, Shri Daji Sarkar, is just to go to, the small, in reality, like the gutters which are there. The gutters are not placed properly in the city area where a two-wheeler or a four-wheeler has to park. The system where the gutters have to be cleaned, or some are up and down, then some people meet with accidents, and then they say, oh, I'm MLA, can't kill nainga, our city councillor, can't kill nainga. So we don't want the remarks, but just have patience.
End of 5 years, you'll get a report card which is going to be 100%. Whatever he has promised is being done and will be done. I'm 100% that he has to be elected, given another 5-year term, because he will execute and complete all the jobs which are not completed in the last 5 years or the last his tenure. Another thing I would like to tell you all is our honorable MLA has no grudge into any department. I think I must say all the executives, the assistant engineers, all the departments are cooperating with him. Along with, we thank our CM also, Dr. Pramod Sawant. We thank our all the ministers, all the MLAs around are all cooperating with him. And we have seen also our health minister, the way he praised our MLA. We are happy. I don't think we ever had any praises like this earlier. I've been in politics for quite a long time, and I've seen how the way things have been happening in Vasco, the changes are there. See, if you want changes, then definitely they have to be there. There have to be something like something wrong, something right. But he's always open to any suggestions. We want to, anytime you want to suggest anything, please go straight to him and ask him, sir, this is not right, this is correct. Why don't you do this? Why don't you do that? We are going to see we are going to have fish market. We have so many projects coming up. The vegetable market, the market, the general market which is there, the Sunday market. I think he's thinking of everything along with the municipality. The municipality is also cooperating with him very well, and I'm sure things are going to be very, very bright for Vasco constituency. Only pray that we pray for Daji Sarkar to have a good health. That's what is very important for us. Thank you so much. आम्ही हांगा आमचे मार्गां हॉटेल लायनीन रोड वायडनींग केल्लेलें आसा आनी तुमी पळय की हांगा वास्कोन जे आमचे वास्कोचे MLA दाजी सर जे डेव्हलपमेंट करीत आहा रॅपीड डेव्हलपमेंट हांव म्हणटा तेका कित्याक एक दोन दिसां भितर आमी खंय ना खंय डेव्हलपमेंट काम चालूच आसा आनी आयचो बरो एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा रोडाचो कित्याक आमी हांगा पळयता हो जो रस्तो आसा हांगा एक धाकटो रस्तो आसा आनी हांगा हो एक्चुअली मार्केट एरिया आनी हांगा गाडी बाडी येता पूण हांगा खूब प्रॉब्लम जातालो ट्रॅफिकाचो पूण आयज हांव आमदार थँक्यू म्हणटा कित्याक आयज रस्तो घेतला आनी हो रस्तो म्हाका दिसता आमी तरी म्हाजी तर 30 वर्सां इतली 40-50 वर्सां जालीं हांगा रस्तो जावंक नासलो दिसता म्हाका आनी म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा तशेंच सरान जे मेन जे प्रोजेक्ट घेतला हांगा जे मॉडर्न मार्केट ते आमी आतां भुरगेपणान पळयना हांगा मार्केटीन तुमगे पळय की हांगा इतले धाकटे व्हडली शॉप आसा आनी एवरी शॉपाक थंय फोल्यो लायला कितें लायला बोडयो लायला आनी सरान जो पळय आमचो वयलो आनी आमचो UD मिनिस्टर येयलो तेणें सगळ्याक प्रॉमीस केला की हो आमचो मोडो मागीर करून दितलो म्हणून सगळ्याक थँक्यू म्हणटा म्हाका दिसता की येना फुडें पयलीं MLA येवन गेले पूण फुडें बी MLA येतले पूण ते अशें केन्ना मोडर्न मागीर केन्ना जातलें आनी केन्ना चिंतूंक नासलें पूण हात घालतलो मार्केटाक पूण आमचे आमदार थँक्यू म्हणटा की तेणें बरो इनिशिएटीव घेतला कित्याक आमच्या वास्को खातीर हो मार्केट जाय आसलो कित्याक आमकां बरो एक प्रॉपर मार्केट नासलो तशेंच तुमकां खबर आसा फीश मार्केट इतले वर्सां केन्ना जावंक ना तो आतां जालो म्हाका दिसता 8 दिसां भितर ओपनिंग जातलें भाजी मार्केट तशें हांगा MMC बिल्डींग आमची चीफ ऑफिसर बंगलो लायक रॅपीड हांगा डेव्हलपमेंट चालू वास्कोट फूल वास्कोट हे जाले व्हडले प्रोजेक्ट तुमी पळया तूं खंयच्या वॉर्डान वच आमच्या वास्कोन 10 ते 20, 22, 21 म्हणल्यार वॉर्ड आसा तूं खंयच्या वॉर्डान वच म्हाका दिसता 10 ते 10 वॉर्डान खंय ना खंय काम चालू आसात म्हणून आमचो आमदार व्हडले प्रोजेक्ट जे व्हडले प्रोजेक्ट ते सुद्दां करता आनी बारीक जे आमचे फुटपाथ गटर आनी कितें काम आसूं WRD PW कितें काम आसूं 10 ते 10 वॉर्डान काम चालू आहा तसो आमदार आमकां वास्कोन वचो जाय आनी फुडें 10-15 वर्सां आमकां होच आमदार जाय कित्याक आमचे गोंयांत आमी म्हणटा की 4 व्हडली सिटी पेंजीम मडगांव म्हापसा पूण वास्कोन इतले वर्सां एक देड खंय जालेली आसा पूण आतां आमचो वास्कोचो आमदार येयलो आनी अशें दिसता की वास्कोन बरें डेव्हलपमेंट चालू आहा आनी खूब प्रोजेक्ट चालू आमचे आख्खे वास्को लोक हॅप्पी आहा आनी आमी फुडें 10-15 वर्सां कितले फावटी इलेक्शनाक बसो आमी आमचे MLA जिखोवन हाडटले आनी आमचे BJP सरकार आसा ताका आमी कंटिन्यू जिखोवन हाडटले कित्याक BJP सरकार जेन्नाच्यान गोंयांत येयला 10 वर्सां आमी पळयता इतले डेव्हलपमेंट खंय वच आख्खे गोंयभर पळय तुमी डेव्हलपमेंट चालूच आसा तशेंच आमकां आमचे BJPचे आमचो विश्वास आसा आमचे पार्टी विश्वास आसा आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेजो आमचो विश्वास आसा आनी आमी आमचे MLA थ्रू एक वास्को बी सुदार हाडटले देव बरें